पूण थोडे पटी कितें जाता आमचें समर्पण प्राय ओड जाताना सुकून वयता. कळ्ळें गी. एक चली आसली ती कोयरांत बारी हुशार, वैदी सेवा करच्यान ती बारी हुशार, सगळ्यांत इगर्जेच्या हर एका चटवटिकेंत बारी मुखार आसली. PUC जाली, ताज्या उपरांत इंजिनियरिंगाक ती चली गेली. थंय एका चेड्याचो मोग जालो आनी उपरांत आवय बापायन म्हळें इल्लो राग पुता क्रिस्तांव चेड्या तेका जावचें नाका, तूं एक बरें क्रिस्तांव, सगळें जिवीत तुवें तुज्या इगर्जेंत सरलाय, एक एक्टीव मेंबर जावं, बावर तुजो जेलाय. देखून 30% सोड. चेडूं आयकूंक ना. चेडूं आवय बापायक सांडलें, घरदार सांडलें आनी ते चल्या फाटल्यान गेलें आनी लग्न जावन ताच्या धर्मांत नांव सुपेत बदलून तें आसा. थोडे पटी ताका पळयतना पळया समर्पीत जिवीत खंय उरलां. जायते पोटी म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, कश्ट येवं दी, खंत येवं दी, दूख येवं दी, बेजारा येवं दी, आमची समर्पण आमी विसरूंक नजो. आमी खंयच्यान समर्पीत जाल्या. आमी देवाचें उतर आयकलें. मलाकी प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप, पयलें वाचप आमी आयकलें आसता. सर्वेस्पर मनशा कुळाच्या सडवणेक दुतांक धाडटलो आनी प्रवाद्यांक धाडटलो आनी ह्या मुखांत्र देवा सवें ह्या परजेक समकोवच्याक आदार जातलो. म्हणल्यार सत थंयसर आमी जाणा जाता. पळय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, देवान कांयच नातल्यांतलें सगळें रचलें. हय गे, सगळें रचलें. निमाणें देवान मनशाक रचलो. कोणा सारको रचलो? कोणा सारको? आपणा सारको. तर आमी कोणा सारकीं आसांव? देवा सारकीं आसांव. पळया, देवान कोणाचें रूप? आतां आमी देवा सारकीं आसांव. वय गे, देवाचें रूप कसलें? आमचें रूप, म्हजें आनी तुमचें रूप देवाचें. कित्याक म्हळ्यार ताणें ताच्याच सारक्याचो जावन मनशाक रचलो आनी मनशाक आशिर्वाद दिलो. वाडा आनी सडा, संवसार बरा म्हणलो आशिर्वाद दिलो. हें सगळें बरें. पूण मनशान देवाची साळावळ सांडली, सैतानाची साळावळ धरली, देवातावन मनीस पयस केलो आनी अशें मरणाक मनीस बली जालो. मरणाक मनीस बली जालो. मरणाक मनशान वेंगून धरलें, वेंगून धरलें. ह्या संदर्भार म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, देवान मनशाक पयस करूंक ना. हंता हंता प्रमाणे देवान प्रवाद्यांक धाडले, नितीकर्त्यांक धाडले आनी मनशाचो सांबाळ केलो. मनशाक सांगात दिलो, देवाच्या उतराची वळख दिली आनी ह्या देवा सवें समकोवंक मनशाक आपणे दिलें. पूण कोणी मनीस देवाच्या उतरांक आयकना जालो. देखून जेजूस म्हणलें आसा, तुमच्या प्रवाद्यांक तुमी फातरायला, तुमच्या प्रवाद्यांक तुमी जिवेशी मारला आनी तांच्या रक्ताक तुमीच साक्ष म्हणून जेजू म्हणलें आसा. निमाणें देव कितें चिंता? आपुणूच मनीस जावन गेलो जाल्यार हो लोक म्हजें उतर आयकतो म्हणल्यार बरवशान लोकां सवें रावन, लोकां सवें जिवन स्वताची नितीची मोगाची वाट दाखोवच्याक जेजू आयलो. जेजून आतां मनशाचें रूप घेवना. मनशान कोणाचें रूप घेतलां? कोणाचें? देवाचें. देखून देव ताच्या स्वरुपान आयलो आनी तें रूप आमचें रूप. नजरेताच्या त्या ओंकारी मुखांत्र, मरिये मुखांत्र तो जल्मलो आनी पळया सगळ्या गतीन आमच्या मदें. फिलिपिकारांक बरयल्या पत्रांत सांत पावल स्पश्ट म्हणटा, सैमान तो देव तरी त्या समासपणाक लब्धून रावंक ना. कळ्ळें? मनशा मदें गुलामाचें रूप ताणें घेतलें. गुलामाचें
अधिकारान तो जल्मोंक ना पळया गोरवांच्या गोठ्यान एक अनाथ कशें तो जल्मलो अनाथ कशें तो वाडलो कोल्यांक मांटी आसा सुकण्या गोंडेर आसात पूण मनशा पुता माते तेंगूक सयत सुवात ना गोरवांचो गोठो ताचे जल्माचें थळ जालें ताच्या इश्ट मित्रांची घरां पेद्रोच्या सासूमायेचें घर मातेवाचें घर जाकेवाचें घर लाजाराचें घर असलीं घरां ताची रावची ठाणी जाली पळया मेल्या उपरांत मरता आसतना खुर्सार उमकळोन भुमी आनी आकाशा मदें तो उमकळोन मेलो उमकळोन भुमीर मरची एक भाग ताका मेळोंक ना मेल्या उपरांत पुरूंक जाल्यार अरिमात्यासा जुजेसो पोंड ताका दिलो तासो कुद्द पोंड ताका मेळोंक ना तसल्या गतीन ते गुलामाच्या गतींत तो जियेलो एक मात्र सांडून कितें सांडून फातक मात्र सांडून तो जियेलो पळया आनी हें सोम्याचें ओडपण ही सोम्याची ग्रेस्तकाय त्या ग्रेस्तकायन जियेलो आनी अशें मिसांव करूंक आयलेलो सोमी आज पळया हांगासर मोरी आनी जुजे तीं जुदेव धर्माच्यो रिती रिवाजी पाळटालीं मोयजेचे नियमशास्त्रांत कितें आटापून आसा ते सर्व पाळटालीं आमी पाळता न्ही गे आमचे भुरग्यांचें पाळण्या दवरचें जावंक पुरो भुरग्यांच्या कुमगाराचें कार्य जावंक पुरो भुरग्यांच्या क्रिस्माचें कार्य जावंक पुरो भुरग्यांच्या लग्नाचें कार्य जावंक पुरो आनी जावंक पुरो आमचीं खंयचीं कार्य संभ्रमां आमच्या पवित्र सभा कितें आमकां शिकयता त्या रिती रिवाजी प्रमाणे करता वय गे न्ही तशेंच जुजे आनी मोरी जुदेव धर्माच्या नियमशास्त्रांत कितें बरयलां मोयजेन दिल्ल्या नियमशास्त्र त्या प्रमाणे ती करतालीं भुरग्याक 40-30 भरल्या उपरांत ताणें कितें केलें शुद्धाचाराचें म्हणजे एक स्त्री ती प्रसूत जावन 40-30 जाल्या उपरांत एक शुद्धपणाची एक करणी देवळांत करूंक आसा बाळकाक तेंपलान भेटोवंक आसा आनी पारव्यांकी कोड्यांकी तांणी बली अर्पूंक आसा आनी ह्या मुखांत्र शुद्धाचाराची नियमां पाळूंक आसात ही पाळचे खातीर मोरी आनी जुजे तेंपलाक आयलीं आनी तेंपलांत जेजूची तांणी भेटवणी केली थंय सिमियाव नांवाचो एक प्रवादी आसलो उतर प्रायाक पावुल्लो इस्रायलाच्या उदरगतेची तो वाट पळोवन आसलो इस्रायलाच्या बाचेवेची वाट पळोवन तो आसलो आनी संदर्भार पळया ह्या बाळकाक ताणें हातीन घेतलो आनी ह्या बाळका थंय तो ताणें प्रकाश पळयलो प्रकाश कसलो प्रकाश सोडवणेचो प्रकाश सुडकेचो प्रकाश बाचावेचो प्रकाश ताणें थंयसर ह्या भुरग्यान थंय पळयलो देखून तो संतोशान भरलो आनी म्हणालो सर्वेस्परा आतां जाल्यार ह्या तुज्या साकराक सिम्यांक तूं समाधानान आपूण व्हर वचोंक दी कित्याक तुजी भासवणी तुवें पाळ्ळी आनी ती म्हज्या दोळ्यांनी हांवें ह्या भुरग्या थंय पळयली आनी तो म्हणटा हो भुरगो जायत्यांक उजवाड दितलो उजवाड आनी सगळी महिमा परगट करतलो म्हणजे मोगाच्या बाबडीनो जेजूस उजवाड न्ही गे वय गे न्ही जेजूस उजवाड देखून क्रिस्मसाचें फेस्त पळया 3025 तें आचरणाक आयिल्लें पळया उजवाडाचें फेस्त जावन आचरण करतले सगळ्या संवसारार सूर्य देवाक मान करना पूण चक्रवर्ती कॉन्स्टंटायन तो क्रिस्तांव जालो तेन्ना ताच्या साम्राज्यांत हे सूर्य देवाचें फेस्त उजवाडाचें फेस्त जेजूच्या जल्माचें फेस्त जावन आचरण करूंक सुरू केलें कित्याक समीस संवसाराचो उजवाड देखून तो म्हणटा तुमी संवसाराचे उजवाड जाय उजवाड काळोख न्ही काळोख कोणाचो देवसाराचो उजवाड देवाचो आनी जेजूस उजवाड जावन आयलो म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आनी आयच्या संदर्भार जेजूक तेंपलान भेटोवन दिल्या उपरांत जेजून कितें केलें जेजून ताची खुशी करूंक ना देवाची खुशी केली देवाची देखून स्नानीक जो स्नान घेवन तो सिनेगोगाक आयलो थंयसर ताका देवाच्या उतराची एक कोवळो कांडिलो ताणें तो उक्तो केलो आनी वाचलो देवाचो प्रेरकत्व म्हजेर आसा पारव्या रुपी देवान आयलोलो प्रेरकत्व म्हजेर आसा कळ्ळें दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक दणसतेल्यांक सवकसाय दया माया पासारचे वरस
परगट करून म्हाका अभिषिक्त केला. पळया देखून तो ते मिसांव हातीन घेता. सता खातीर, निती खातीर, मोगा खातीर, सेवे खातीर हे मिसांव तो हातीन घेता आनी ताचो परिणाम तो बरें जाणा. सता खातीर, निथे खातीर, मोगा खातीर आनी सेवे खातीर हांव वावुरलो जाल्यार कितें पुरा म्हाका आसा तें बरें जाणा. देखून गेत्सेमनी मळ्यांत तो मागणें करता आसतना ताका चॉयस आशिल्लें. जर तर ताणें फारिजेवांक, सदुसेवांक वा प्रधान याजकांक, श्रेष्ठ याजकांक, शास्त्र्यांक ताणें सपोर्ट केल्लो जाल्यार सता खातीर, निती खातीर हांव वावुरना, तुमच्या खातीर वावुरता म्हणलें जाल्यार ताका क्रुसाचें मरण मेळटें ना. पूण ताणें तें करूं ना. ताणें म्हळें आपूण देवाची खुशी करता, देवाची. देखून तो म्हणलो बापा तुजी खुशी जावं न्ही म्हजी खुशी. वय म्हज्या मोगाचे भाव भयणीनो, समर्पणाचें जिवीत सोम्याचें देवाच्या खुशे खातीर ह्या संवसारांत चल्लें. जर तर देवाची खुशी कर तो जियेनातलो जाल्यार ताका कांय चक्रवर्ती करते कोण ना. पूण ता आशेक तो आयिल्लो न्ही म्हज्या मोगाचे भाव भयणीनो. आज हें फेस्त आमी आचरण करतना आमकांय देवाचें उतर कितें म्हणटा, तुमी समर्पणाचें जिवीत जिवंक जाय. कितें? समर्पणाचें जिवीत. आमकांय ल्हानपणार हांगासर देंपलान बटयला न्ही गे, वय गे न्ही कितली प्रायज जाता ना? हां, एक 40 दीस जाल्लेंस न्ही गे. हां, कुटुंबा समेत येवन भुरग्याक हांगा भोवतीस दिवन ओल लावन 3 भुरग्यांक हांगासर वेदीचेर दवरतात न्ही गे. दवरतात गे ना? हां, तुमकांय दवरला, म्हाकाय दवरला आनी मुखल्या भुरग्यांकय आमी दवरता. तेंपलांत भेटवणी करता भुरग्यांची. पवित्र स्नान आमकां ल्हानपणार असो मेळिल्लो. ताच्या उपरांत आमी एक समर्पीत जिवीत जिवंक आसा. पयल्यान पयलें समर्पीत जिवीत क्रिस्ताचो खरो पाटला उदार जावन, क्रिस्ताचो खरो पाटला उदार जावन हांवें जिवंक आसा. पूण थोडे फावटी कितें जाता, आमचें समर्पण प्राय ओड जाताना सुकून वयता. कळ्ळें गे. एक चली आसली, ती कोयरांत बारी हुशार, वैदी सेवा करच्यान ती बारी हुशार. सगळ्यांत इगर्जेच्या हर एका चटवटिकेंत बारी मुखार आसली. PUC जाली, ताज्या उपरांत इंजिनियरिंगाक ती चली गेली. थंय एका क्रिस्तांव चेड्याचो मोग जालो आनी उपरांत आवय बापायन म्हळें इल्लो राग पुता, क्रिस्तांव चेड्या काजू जावचें नाका, तूं एक बरें क्रिस्तांव, सगळें जिवीत तुवें तुज्या इगर्जेंत सरलाय, एक एक्टीव मेंबर जावं, बावर तुजून जेलाय. देखून 30% सोड. चेडूं आयकूंक ना. चेडूं आवय बापायक सांडलें, घरदार सांडलें आनी ते चल्या फाटल्यान गेलें आनी लग्न जावन ताच्या धर्मांत नांव सुपेत बदलून तें आसा. थोडे फावटी ताका पळयतना पळया समर्पीत जिवीत खंय उरलां. जायते फावटी म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, कश्ट येवं दी, खंत येवं दी, दूख येवं दी, बेजारां येवं दी, आमची समर्पण आमी विसरूंक नजो. आमी खंयच्यान समर्पीत जाल्या. दुसऱ्यान आमी समर्पीत जावंक जाय आमच्या बेसांत. जावं एक याजक, जावं एक धर्म भाव भयणी, जावं एक लायक, जावं तो काजरी. जर तर हांव काजरी, म्हज्या काजरी जिवितांत समर्पीत जावंक आसा. समर्पीत आमी समर्पीत जायना जाल्यार भुरग्यां खातीर, घोवा खातीर, बायले खातीर, भुरग्यां खातीर समर्पीत जिवीत म्हणजे थंय ना जाल्यार लग्न जिविताक अर्थ ना. तशेंच एक धार्मीक जिवितांत तूं सोम्या खातीर, पवित्र सभे खातीर समर्पीत नाही जाल्यार, तुजें जिवीत समर्पणाचें न्ही जाल्यार त्या जिविताक अर्थ ना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी त्या जिवितांत तुका समाधान वा तृप्ती मेळची ना. लग्न जिवितांत तशेंच अहंकार रावचें चिंतलाय, अहंकार जिविताचें जिवीत जिवंक तुवें चिंतलाय, अहंकारपणाचें समर्पणाचें जिवीत तुवें पेल्या खातीर जिवंक आसा म्हणलें विसरूंक नजो. आनी हें आमचें मिसांव. आधुनीक काळार आपल्या आपल्या स्वार्था खातीर आमी समर्पीत जिवीत थंडतांव. आमचो उद्देश कितें? थोडे फावटी आमचो स्वार्थ, आमचें बरेंपण, आमचोच फायदो आमी चिंतलो जाल्यार समर्पीत जिवीत थंय जिवंक साध्य ना.
जेजून तसोच फायदो चिंतलो जाल्यार ताचेंच बरेपण चिंतलें जाल्यार तसोच पाठ वा अधिकार ताणें चिंतलो जाल्यार आज म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू सता खातीर निती खातीर वावुरतो ना तांचे खातीर वावुरतो आनी ताचें आशेल्लें जोडतो पूण तें ताचें मिसांव न्ही ताचें मिसांव समर्पीत मिसांव स्वताचें नितीचें मोगाचें आनी सेवेचें आनी ताचे खातीर तो जियेलो परिणाम कितें मेळ्ळें मरण नालिसायेचें कुर्साचें मरण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पूण जाल्यारय ताणें पाटी पळोवंक ना देखून जेजून म्हणलें आसा तुमी तुमचें समर्पीत जिवीत जियेतना पाटी पळोवंक नजो जर तर हें जिवीत तुवें मिसलाय त्या जिवितांत तुवें थीर रावोंक जाय देखून जेजू म्हणटा नांगरा हात धरून पाटी पळयतलो सर्गीच्या राज्याक योग्य न्ही नांगरा हात धरून पाटी पळयतलो सर्गीच्या राज्याक योग्य न्ही देखून म्हज्या मोगाचे भाव भयणीनो आमकां आमच्या आवय बापायनी पळया त्या दिसा तेंपलांत भेटयलां आमकां क्रिस्तांव म्हूण वलायलां आनी आमी तो भावार्थ आतां जियोन आसा ह्या भावार्थान जियोंक सोमयेची कृपा मागया तशेंच आमी जायती समर्पणाचें जिवीत वेचलां जावं पुरो कुटुंबाचें जिवीत एक आवय जावन एक पतीन जावन एक बापूय जावन एक पती जावन आमी विसलां एक धार्मीक जावन विसलां एक आंवकार रावन विसलां आनी तें जिवीत समर्पणाचें समर्पीत करूंक जाय अशी कृपा दिनी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया आमेन.